मडगांवची क्रिकेट लगान. हो म्हयनो म्हणल्यार क्रिकेट काळ. चडशे लोक क्रिकेट पळोवंक सामके उतावीळ जातात. तातूंत भारत आनी पाकिस्तान म्हणल्यार विचारूंकूच नाका. अशा ह्या म्हयन्यांत म्हाका लगान हो सिनेमा पळोवपाची संद मेळ्ळी आनी म्हाका याद जाली म्हज्या बापायन सांगिल्ली एक काणी. पोर्तुगीज तेन्ना गोंयाचेर राज्य करताले त्या काळांतली ही घडणूक. मडगांव शारांत कोम म्हणून वाठार आसा. ह्या वाठारांत चडशीं घरां बाजारकाराली आसलीं. थंय एक व्हडलो मळ आसलो. त्या मळार शाळेंतले भुरगे सांजेच्या वेळार क्रिकेट खेळटाले. एक दीस दुकानार वचपी एक जाणटेलो हरिबाब भुरगे खेळटा तें पळयलें आनी तांचो कल्लोळ आयकून तांकां बरेंच तापोवन काडलें. दनपारच्या काळार न्हिदपा वेळार कितलो वेळ बोवाळ? बंद करात हो खेळ आनी घरा वचून अभ्यास करा. भुरगे ते खंय आयकुपी. तांणी खेळ चालूच दवरलो. बरीच बाचाबाची जाली. करता करता थंय बाकीचे दुकानार वचपी लोक थंय जमले. नोरूबाब, उमाकांत, गणबाब सगळे थंय पावले. प्रश्नाचो सुटावो कसोच जायना. तेन्ना पयसुल्ल्यान पळोवपी वनिबायन एक तोडगो काडलो. सगळे वनिबायक सामके मानताले. तिचो शब्द सगळ्याक मानवतालो. वनिबायक पळोवन सगळे तिचे सामकार आयले आनी तिकाच ह्या प्रश्नाचो सुटावो करपाक आग्रो केलो. वनिबायन म्हणलें, सगळे एक काम करात. ह्या येता त्या आयताराक एक खेळ तुमचे मदींच जावं न्ही. हे बाजारकार आनी ह्या तोणसोळां मदीं. जर भुरगे जिखले तर ते सदांच खेळटले आनी बाजारकार तांकां केन्नाच आडावपाना. आनी जर बाजारकार जिखले तर भुरग्यांनो, तुमी गुपचूप घरा वचपाचें आनी फक्त अभ्यास, खेळ विसरप. सगळ्यांनी तें मान्य केलें. थारायल्ले भशेन आयतारा सगळे मळार जमले. अंपायर म्हणून बोश्ताळ्यावयलो वामन बाब आनी विठ्ठल मंदिराकडलो कुसो बाब हांकां थारायलें. वामन बाबान नाणें वयर उडयलें. बाजारकार पंगडाचो मुखेली म्हूण हरिबाबान बाजी जिखली आनी पयलीं गोलंदाजी करपाचें थारायलें. भुरगे खेळपाक सुरू केले. वट्ट 10 ओव्हरींत सगळे बाद जाले आनी 20 रन जाल्ले. बाजारकार खूब उमेदीन माराण मारपा लागले. थोडे जाण तर धांवत वचून नुस्त्या बाजारांत विसवण कापपाक दिवून आयले. जालें, निकाल लागिल्ल्याच जमा. बाजारकार जिखपाक तयार. बाजारकारांची बॅटींग सुरू जाली. पूण देव विठ्ठलान वेगळेंच मांडून दवरिल्लें. खेळ वट्ट 8 ओव्हरींत काबार आनी रन 12. सगळे बाद. भुरगे जिखले, बाजारकार पिड्ड्यार. ते इतले बेजार जाले आनी कापिल्लो विसवण बाजारांत व्हरून परतो विकलो आनी त्या दिसा सावन भुरगे सदांच खेळपाक लागले आनी कोण तांकां आडावपाक येनाशिल्ले. असो हो मडगांवचो लगान.